नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। पेडणे आनी बार्देजांत जमनीचे दोर मित्राचे मोल सरकारान ब्रिस्तारा दीस जाल्ली मंत्रिमंडळाचे जमातीन दोबरादान वाडोवंक मान्यताय दिल्या। आदी दोर स्क्वेअर मिटराक 3000 फारीक करूंक जाय आसले। आतां ते मोल वाडोवन दोर मित्राक 8000 रुपया फारीक करचे पडटले म्हूण सांगले। जाचे कडेन 85 स्क्वेअर मिटरां वो उणी जमीन आसा तांणी आदलेंच मोल म्हणजे दोर स्क्वेअर मिटराक 3000 रुपया फारीक करचे पडटले अशें म्हूण सांगलां। सरकाराची येणावळ वाडोवंक आनी आख्ख्या गोंयान एकसारकी उदरगत करूंक हें पावल उबारलां अशें तांणी सांगलें। तालुका वायज जो मिनिमम रेट आहा पळय रेट पर स्क्वेअर मिटर हाजे दोन तालुक्यांतलो मिनिमम पर स्क्वेअर मिटरचो रेट हो इन्क्रीज करता, वीच इज इन बार्देस आनी पेडणे तालुका हाजो मिनिमम रेट जो आशिल्लो वीच इज एप्रॉक्सिमेटली 3000 पर स्क्वेअर मिटर आशिल्लो तो रेट आमी 8000 पर स्क्वेअर मिटरचेर व्हरता। म्हणजे गव्हर्मेंटाक इट वील कम आनी फक्त हे सगळें करता आसतना सामान्य मनशाचेर खंयच्याच पद्दतीत हे जावचो ना। जो 500 स्क्वेअर मिटर आपले घर बांदपाक कोण लँड घेता तेका रेट ओल्ड रेटूच आसतली 3000। हय, जे कोण कमर्शियल हेच्या खातीर घेता इन बार्देस तालुका आनी इन पेडणे तालुका ह्या दोनूय तालुक्यांनी मिनिमम रेट प्रायस वीच इज इन्क्रिजींग फ्रॉम द 3000 टू 8000 हे डिसिजनूय जे आसा पळय हे आज घेतला, जेणे करून आमी म्हणटा आनी सद्या ह्या दोनूच तालुक्यांनी घेतला आमी बिकॉज ह्या दोन तालुक्यांनी जे आसा मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जावपाक लागला सो दॅट सरकाराक रेव्हेन्यूय मोठ्या प्रमाणात ह्या हातूंतल्यान येतली म्हणून आयचें हें डिसिजन। पोरचे खातीर आसलेल्या रस्त्याची बिगडलेली परिस्थितीक लागून कोणाच्या जिवाक मार बसला वो जीव लुकसाण जाला जाल्यार ते विशीं कोर्टा मुखार सारकी विनंती मांडली जाल्यार कायदो नीत दिता अशें एडव्होकेट शिवन देसायान कोडीत केले। रस्त्याची परिस्थिती इबाडल्या ते विशीं आनी हेर अडचणी आसात त्या गिरायकाच्या कोर्टान मांडून नीत जोडून घेवंक जाता म्हूण एडव्होकेट देसायान उगडास केलो। तो हेराल्ड टीव्हीच्या साताळ्यांतल्या पॉइंट काउंटर पॉइंट कार्यावळींतल्यान उलयतालो। Second is you go and maybe demand an independent inquiry into this before whichever forum, including the High Court. So one is you can go in a PIL. A lot of the residents are aware, wherein you point out this is what the inconvenience that is caused to us. The works have been executed. They are all been done by public agencies. So there has to be some accountability. How is it that whether there is any increase in the budget for the works because of the delay, and all of that, the liability has to be pinned down to the concerned contractor or maybe the concerned officials whoever are responsible. But so we are far from getting that information. We are far from doing that study, and that's the first step. Secondly, as regards the deficiency of work, there are some judgments even to say that even public works comes in the definition of consumer disputes. It's quite interesting. Some forums have taken that point of view. So you can even say this amount of deficient work, because as a citizen, I'm entitled for roads which are free of potholes, so that there shouldn't be any kind of an issue or impediment in the free flow of traffic, and it should be incident free. So the very fact that these incidents have taken place, that and the manner in which we are put to inconvenience for a length of time, it's very clear as deficiency of service. Thirdly, now we talk about criminal liability. Now these are civil contracts, so we really can't directly criminalize these civil issues. But in a scenario where there is a contractor who has just completely abandoned work, and the whole idea was to deceive people, the element of cheating can come in. But more importantly, I think what we are concerned about is the loss of life or the loss of lives that have taken place. गोंयान दोगोर कातुतात त्या विशयाचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी टीसीपी मंत्री एकामेकाक गुन्यांवाची बोटां दाखोवपाचो खेळ खेळटात। टीसीपी आनी आयपीबी प्रोजेक्टाक परवानगी दिता, पूण झाडां कातरूंक मात परवानगी दिना अशें सांगून मुखेलमंत्र्यान बोल परत टीसीपीच्या कोर्टान उडयलो। एक सारके 4 दीस जाले ह्या विशया निमित्तान हे एकामेकाक बोटां दाखोवप चालूच आसा। हो विशय जे रितीन गोंयचो सरकार हाताळटा ताची एक्टिविस्टांनी आनी हेरांनी खोर टिका केल्या। Chief Minister Pramod Sawant and TCP Minister Vishwajit Rane seem to be passing the buck at each other as far as illegal hill cutting in Goa is concerned. Listen to the statements of Chief Minister and the subsequent statement of TCP Minister. And I have already written a letter to Honorable Chief Minister today to please instruct the respective officials
आय हॅव रिटन लिटर ड्राफ्ट करून हांवें मुख्यमंत्री कडेन हांव तेंचे कडेन वेळ बी घेवन तेंचे कडेन पर्सनली मेळटलो की कांय कडेन जे कितें अंदाजुंदी कोण तरी करता, जे कितें कोण विदाउट लॉ, विदाउट फॉलोइंग एनी कायंड ऑफ रुल्स रेग्युलेशन्स जे कितें करता तेजेर कारवाय योग्य ते डिपार्टमेंटान आनी योग्य ते ऑफिसरान करपाची गरज आहा. हिल कटिंगाची परमिशनां हांगासर म्हाका परत एकदां सांगता रितसर म्हणजे TCP आसत किंवा IPB आसत जो कितें आपली परमिशनां सगळी म्हणजे कन्वर्जन करून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवन एखादो प्रोजेक्ट बांदपा खातीर परमिशन्स घेता पळय न्ही ती परमिशनां आसा. हांगासर खंयसर तो वो डोंगर म्हाका कातरूंक जाय हेजें वेगळें परमिशन कोण दिना. प्रोजेक्ट डेव्हलप करपा खातीर रितसर प्रोसिजर्स कंप्लीट करून हिल कटिंग म्हणून वेगळें परमिशन कोण दिना, कोणूच दिना. कोण दिता? ही फक्त परमिशन केन्ना दिता सांगता दॅट इट इज एन रिस्की जर आसत जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर दिता. So who is wrong? Are the illegal hill cutting cases that were reported in Goa legal then? Activist Swapnish Sharlekar explained what is going on. TCP मिनिस्टर ह्या दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना आमचो मुख्यमंत्रीन जे डायरेक्शन डिसिजन दिल्लेले आहा की तलाटी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट विल टेक केअर ऑफ द हिल कटिंग ताका म्हाजो पूर्णपणे समर्थन आहा आनी मुख्यमंत्री कितें ते बरोबरूच करतलो, आपूण तेंचे कडेन उलयतलो. हे स्टेटमेंट म्हटल्यार तो मजा पळयता. तेजें कारण कितें तें सांगता इश्टानो. हे आतां जेन्ना सरसकट खंयच्या डेव्हलपमेंट परमिशना वांगडा हिल कटिंगाचें परमिशन आसता म्हणून सांगता पळय आनी सेपरेट परमिशन दिना म्हटल्यार इश्टानो, घेयना म्हणूंक ना. कित्याक दिवपाचें प्रोविजन आसा, दिवपाची सिस्टम आसा, पूण घेवपाची पद्दत ना, कोण घेवपाक वचना. कित्याक तर गोंयांत सद्याक रियल इस्टेट धंदोच चल्लेलो, गव्हर्मेंट खंय चल्ला तर हे चल्ला ते रियल इस्टेटाचे धंदे गव्हर्मेंटांनी बसून आमचे ब्रोकरूच बसलेले आहा. म्हणून सिस्टम आहा ती फॉलो जायना. ती कशी ती इश्टानो आमी समजयता. While massive hill cutting continues to be done in various parts of Goa, the stand government has adopted seems to be emboldening the violators. It is the Town and Country Planning Department that issues the clearances for a project. Now, when the project is being presented for clearance, does not the Town and Country Planning Department visit the site? In my opinion, the clearances that are being given are given to a project at a particular land. If the land is hilly, how can the project be given permission? Therefore, we demand that revoke all these permissions immediately and then let us discuss and talk about it. Thank you. Hill cutting continuing even after a catastrophe in Wayanad shows that the authorities have not learnt a lesson from the incident. Bureau Report, Herald TV. काटमोना जेटीच्या वाठारान आलीस डेंगी आनी कॉलेराची पिडा शिंपडोवंक लागल्या म्हूण खबर जाली. ते विशीं चवकशी करूंक मडगांवच्या डेप्युटी कलेक्टरान नुस्त्याच्या आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्या आनी गांवचे पंचायती आनी बोटीच्या दोनया सांगाता मोबरार आनी काटमोना शुक्रारा दीस भेट केली. ह्या वेळार ताच्या सांगाता आमदार क्रूज सिल्वा हाजीर आसलो. चवकशी केल्या त्या प्रमाणे थंयच्या मुखेल जाग्याचेर पिडा सोंपेपणी जावंक जाता आनी शेमोर ओदिकूच कामदारांक ती जाल्या म्हूण कळून आयला. त्या जाग्याचेर आसलोले कुमाव मोडल्यात. चिखलाचें उदक जेवणा कडेन नितळसून ना. 4 वर्सां ओदीक बोटी थंयच्या थंयच सांडल्यात. ह्या सगळ्या कारणां कडेन ते पिडेचो संबंद आसा म्हणटात. आयज आमी बेसिकली जो आउटब्रेक जो कंटेन करपाक इन्स्ट्रक्शन केलें आमच्या बरोबर ऑनरेबल MLA आसात आनी SDM बनूय आसा थंयसर. सो आमी तांची बेसीक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय लॅक जाता, फॉर एक्झाम्पल टॉयलेट्स जे खूब इम्पॉर्टंट कंपोनंट आसा ते आमी वचून इन्स्पेक्ट केले. त्याची न्यू जेटी जी खंय प्रोग्रेस तेणी केली बट ते यूज ना, सो थंय आयडल ते पार्क करून दवरता शीप वॉटेवर. सो तेजेर आमी एक ATR मागला फ्रॉम फिशरी डिपार्टमेंट आनी जे टॉयलेट अनयूज टॉयलेटच्या सायडीन ज्यो बायो टॉयलेट्स आसात ते कित्याक फंक्शनल ना ते आमी तांकां विचारला. ऑल्सो सुलभ शौचालयात भितर थोडी डेफिशियन्सी मेळ्ळा, म्हणजे वॉशरूम सारके प्रॉपर ना. सोप आतां तेणी दवरल्या बट प्रिवियस ते दवरताले काय ते दे आर नॉट अवेर. सो आमी तांकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला की सोप बी हॅज टू बी प्रोवायडेड वीथ द वॉशिंग एरिया. तशेंच तेंचे जे वॉटर सप्लाय आसा ते डे टेस्ट करता रेग्युलर बेसीस फॉर आउटब्रेक ऑफ कॉलेरा. टँकर जे वॉटर येता, टँकरान जे उदक येता
that health department has to take action if they are finding any this fault in the supply of the water. तशेंच हे जे इस्टाब्लिशमेंट आसा हांगासर आमी पळयला की फाटल्यान ते थोडे डिस्चार्ज करतात ताजेतले ते उदकान वता आनी मागीर तो स्प्रेड जावपाक शकता. सो नेसेसरी डायरेक्शन आमी लायन डिपार्टमेंट तांकां इश्यू करता. सराउंडिंग एटमॉस्फियर कसो आसा कितें म्हणटा एटमॉस्फियर कसो आसा काय म्हणटा सराउंडिंग एटमॉस्फियर आतां तरी पयल्या इट इज अनरेग्युलेटेड रेग्युलेटेड ना तो तांचे इस्टाब्लिशमेंट आसा जे आतां आसा तेंचे कडेन परमीट वॅलीड ना अशें म्हाका तेणी सांगलां. So that the concerned authorities act as per the direction given to them. And source reduction. My team has been actually working over here all along. We yesterday, day before, they've done fogging, source reduction. Source reduction is like if you find something, turn it, remove it. That is what source reduction. पळय त्यो केसी मेळ्ळ्या पळय न्हय डेथ जाले त्यो कित्याची जाली लेबर डेथ जाली. No, those people who were brought dead over there, those were loose motions and vomiting that they had, no? That was not dengue. पण ताचेर कितें उपाय केला तुमी? So that's what we were having meetings with each each boat owner has to convey, and we have also conveyed. We have had 2 meetings with the boat owners, okay, along with we have had IEC for the laborers also, the crew members, all of them, regarding personal hygiene, where they need to wash their hands before eating any food and after using the washroom. So that is what they've been told. That is very, very important. Hand hygiene and personal hygiene. Abandoned जे बोटी आसात तेज्या खातीर हे जाता आशिल्लें. No, the diarrhea part is not because of abandoned boat. हांगा गेला तुका रिपोर्ट सारको मेळटलो मेडिकल बॉम्बेले आनी आमगे मडगांव. Because of personal hygiene. So any bad patient all being sent to some dengue We are happy that this site inspection which we had asked for the primary health center, SDM only has taken responsibility for that, and instead of doing it on Monday, Tuesday, he has done it today, which is a very good thing, because if it was delayed, Ganesh break and all will be problem. Now today, very clearly you can see there is a big problem of data management. These boats which have been lying here, they have not been photographed, serially notices have not been issued, they are taking fine which is not there in the law. See, all these matters have to come on record. And one good thing that this inspection has pointed out, like I'm standing here, you can see on the on back of me are some closed shops. Now these shops are on the side of the fishing jetty. No proper notice has been issued to them by village panchayat. So today we have requested village panchayat, FTA, notice has to be pasted on this door. See, there's a procedure how it has to be done. Secondly, sanitary cards are not issued. So anybody sitting in this shop without sanitary card, primary health center has to take action. So basically, there has been complete collapse and failure of all agencies here in using the law and rules which have been provided. सुबोध प्रभूक हालींच पोंड्या गोंयचे पंचायतीचो नवो सेक्रेतार नेमला. हे पंचायतीचे सेक्रेतार आसतात ताची परत परत बदली कोत्तात देखून थंयचो लोक बेजार जाला. अशे रितीन परत परत बदली कोत्तात तें पळोवन थंयचो लोक एकदमूच अडचणीक सांपडला. ग्लेन काब्रालाचे सांगणे प्रमाणे प्रभूचो भ्रष्टाचारा आनी वांकडे वागणुके संबंदान गुन्यांवाचो इतिहास आसा. ह्या गुन्यांवान फकत ताचें नांव इबाडूंक ना, पूण गांवच्या बरेपणा खातीर तो पोरजेचे दुडू कितल्या प्रामाणीकपणान वापरतलो तेवूय विशीं दुबाव आसा. डायरेक्टर पंचायतीला एक 8 दीस पयलीं एक मेमोरंडम दिल्ले रिगार्डिंग ओल्ड गोवा पंचायत सेक्रेटरी फ्रिक्वेंटली ट्रान्सफर जाता. आतां पंचायत फॉर्म जाल्ल्याक 2 वर्सां जालीं. ह्या 2 वर्सांनी आमकां तो 4th सेक्रेटरी येयला. सो आमी जेन्ना वासपूस केले 4th सेक्रेटरीचो बॅकग्रावंड एका बॅकग्रावंड पळयत जाल्यार एका एंटी करप्शन ब्युरोन FIR रजिस्टर केल्ली इन 2021. तशेंच 2012 कालंगूट पंचायतीन डिलिमिटेशन टायमार ताणें फॉर्जरी केल्ली म्हणून ताका इलेक्शन कमिशन सस्पेंड केल्लें. तो हे आल्दोना ताणें ग्रामसभेक एक गव्हर्मेंट कॉरस्पॉन्डन्स घालूंक जाल्ले ते कोरोना म्हणून थिंगा प्रॉब्लम जाल्ले. सो हेजो टेंटेड बॅकग्रावंड आसलेलो सेक्रेटरी आमकां कित्याक आनी जो प्रिवियस सेक्रेटरी आसलो ताका 1 वर्स पासून जावं ना आनी तेज्या पयलीं सेक्रेटरी 9 म्हयन्यांनी काडला. फकत हे ओल्ड गोवा आनी कोल्लीम पंचायतीन अशें कित्याक जाता. कोल्लीम पंचायती आतां हांवें आयकलां तेंचे काल खंय ट्रान्सफर ऑर्डर येयलो तांचो 3रो सेक्रेटरी आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ पंचायत. म्हणजे 2 वर्सांनी तांकां 3 आनी आमकां 2 वर्सांनी 4 सेक्रेटरी. आनी हो सेक्रेटरी येयला तेजो बॅकग्रावंड जेन्ना आसा CRZ एरियान ताणें 4 हावस नंबर दिल्ले सेईंग दॅट इज 100 years old म्हणून ताका लागून ताका FIR रजिस्टर जाल्ली. सिमिलर गोंयान ओल्ड गोवा जायते CRZ मॅटर्स आहा ज्यो सुप्रीम कोर्ट आहा इलिगल बंगलो प्लस मागीर गोस्ट हावस आहा ते CRZन पडटा. हो सेक्रेटरी मुद्दम ती लिगलायज करपाक हाडला काय कित्याक हो तो मॅटर ऑलरेडी पंचायतीन ते नंबर रिवोक केल्ले पयलींचे सेक्रेटरी आनी आतां ते चॅलेंज केल्ले आहा. सो मे बी तो कितें फाल्यां थिंगा चॅलेंज करतलो लिगलायज करतलो काय आनी ओल्ड गोवा जायते इश्यूज आहा. आतां झोन चेंज जातो तेन्ना तो पंचायत लोकां बरोबर रावतलो काय गव्हर्मेंटा बरोबर रावन काय कोण प्रायवेट कोण इंट्रस्ट रावन तांकां तो सपोर्ट करतलो कित्याक हेजो टेंटेड आहा.
सो ऑल ऑफिसर कितें गोंय CMान सांगलेलें आहा आतां एक्सपोजिशन जावपाचें तें सांगलेलें इट इज रिली बेंच मार्क फॉर द इंटरनॅशनल इव्हेंट्स इन गोवा म्हणून हो बेंच मार्क म्हणजे लायक करप्शन इज अ बेंच मार्क आनी दुसरें सांगलेलें झिरो टॉलरन्स म्हणून आनी हे झिरो टॉलरन्स काय 100% टॉलरन्स फॉर द करप्शन जेका हे लोक आयुक्तान इम्प्लिकेट केल्लो प्लस FIR रजिस्टर जाल्लेलो एंटी करप्शन बिल तोल्याक ओल्ड गोवा जे सेन्सिटीव आनी इम्पॉर्टंट प्लेस आहा ते पंचायतीन कित्याक काडटा पोलीस सेक्रेटरीचो टर्म काबार जावं ना तेज्याय पोलीस सेक्रेटरी 9 म्हयन्यांनी काडला गेल्या म्हयन्यान आमची ग्रामसभा जाल्या आमकां कोणें आमी आमचे सेक्रेटरी जो आहा तेजे एगेन्स्ट कांय उलोवंक ना जाल्यार सेक्रेटरी चेंज करपाचे विदावट द नॉलेज ऑफ द विलेजर्स हें कित्याक चलता सेकंडली द व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा म्हणल्यार आमचो ओल्ड गोवाचो जो जागो आहा तो हेरिटेज जागो आं आनी ऑलरेडी जशें सगल्यांनी उलयलां तशें इल्लिगल वस्तू आहाय इल्लिगल तो बंगलो आहा आनी जायते इल्लिगल कन्वर्जनाचें जाल्लें आहा सगळें हे वस्तू जेन्ना सेन्सिटीव वस्तू आहाय थिंगा असलो करप्ट मनीस हाडून बॅकग्रावंडाचो क्रिमिनल बॅकग्रावंड एंड ऑल दीस मॅन्युप्युलेशन करतलो मनीस सेक्रेटरी आमकां हाडून तुमी कितें पोर्ट्रेट कोताय आं तुमी कितें तुमचो अजेंडा कितें आहा ओल्ड गोवा आमचे हेरिटेज सायट काबार करपाचो एजेंडा आहा I don't know what our CM, Honorable CM is doing, neither the Minister of Panchayat, Mervyn Gudino, I don't know what Mervyn Gudino sir is thinking. Being a Catholic, being a person or a true Goan, what are you doing for Goans and for Goa? शुक्रारा दीस शांतीनगर थांबोवन दवरलेल्या ट्रकाक उजो पेटलो. आपणे तो ट्रक त्या वाठारांत थांबोवन दवरतच थोड्या वेळान ट्रकांतल्यान धुंवर येतालो तो आपणे देखलो आनी उपरांत ट्रकाक उजो पेटलो अशें ट्रक चलयतेल्यान सांगलें. वास्कोच्या उजो पालोवपाच्या खात्याच्या मनशांनी रोखडेच येवन उजो पालयलो. शॉर्ट सर्किटाक लागून ही गोडणी घडली असो दुबाव उक्तायला. ही गोडणींत जोरी कोणाक कांयच जावंक ना तोरूय आसतना 2.5 लाख रुपयांचे लुकसाण जालें अशें म्हूण सांगतात. 5:30 बजे बराबर आया इधर, तो 5:30 बजे आया तो ये देखा है इसको गाड़ी को, ऐसा ही लगा, देख रहा तो पूरा अंदर से धुआं निकल रहा है. धुआं निकला तो मैं आया इधर, तुरंत आया, मैं ग्लास फोड़ने के लिए ट्राई किया इसको, ग्लास नहीं फूटा क्योंकि ऊपर डांबर का पट्टी डाला तो ग्लास पे पूरा आया था. तो ग्लास फोड़ने के गया मैं, फूटा नहीं. फिर तुरंत जाके उसको घर पे जाके बुला के लेके आके मैं उसको गाड़ी लॉक कर ओपन करके घर से पानी ला के कम किया सर. ऐसा 5:30 बजे सर. कितना लॉस कितना हो रहेगा? कम से कम 2-2.5 लाख का लॉस है सर. अभी पूरा कैबिन तो पूरा गाड़ी का पूरा जल गया, पूरा जला, पूरा तो पूरा चेंज करना पड़ेगा. वो तभी आया था ट्रिप मार के? तभी आया था सर. अभी वो आके 15 मिनट भी नहीं हुआ सर, एक 15 मिनट के आसपास ही देखो. तो 5 बजे आके इधर लगा के जाके 15 मिनट जाके सोया तो वापस आके देखा तो गाड़ी लगा इधर, पूरा आग लग गया, पूरा जल गया. पूरा जल गया. सांग कॉल येल्ले आमी येताले, आमी गेल्या उपरांत मातसो मातसो कमी जालो, तांच्यांनीच पालयलो. कितें जालें एक्चुअली? तेजे शॉर्ट सर्किट म्हणटात. गोंयान आनी केरीत भाशेन कुट्टाळेच्या मतदारसंघातल्या बिर्ला आनी ज्वारीनगर वाठारांत रस्त्याक पडलेलीं फोंडकुलां सारकी करूंक उणो पडलो देखून गोंय प्रदेश युथ काँग्रेसान सरकाराची खोर टिका केली. मोटर गाडयो चलोवप्याच्या जिवाक धोको आसलोली रस्त्यावेलीं फोंडकुलां जाता तितले बेगीन भरून काडिना जाल्यार तांणी गोंयभर सोडवण करूंक शिटकावणी दिल्या. रस्त्याक व्हडलीं फोंडकुलां पडलेलीं आसतात देखून साबार जाणांक ताचो जीव लुकसाण करचो पडलो आनी थोडी जखमी जालीं. तरी आसतना ते रस्ते जाग्यार घालूंक सरकारान आजुनूय पावलां उबारूंक नात. ओके, आमचो मेन मुद्दो कितें आहा, आयचो परिस्थिती, रोडाचो परिस्थिती पयल्यार तुमकां कळटलें. रायट फ्रॉम MES जंक्शन टू उपासनगर तो फूल स्ट्रेच तो जो आसा तो सामको पाड पडलेलो सिट्युएशनान आसा. आतां आमचो CMान सांगलेलो आमकां की बाबा बिफोर चतुर्थी एकूय ऑटोज आसपाना रस्त्यार. पूण तुमी पळोवपाक गेल्यार परवान चतुर्थी आनी आजुनूय हो रोड सामको वायट परिस्थितीन आसा. सेम वे 2022 CMान सांगलेलें की बाबा दे वोंट बी वन सिंगल पॉट होल आनी CM फुलफिल्ड दॅट प्रॉमीस. वाय? बिकॉज देर वॉज एन अपकमिंग इलेक्शन कमिंग. आतां म्हाका दिसता 6 म्हयने पयलीं इलेक्शन टायमार परत कॅम्पेन जेन्ना जाल्लो, नरेंद्र मोदी जेन्ना आयिल्लो हांगा, तेन्ना एक दिसान आख्खो जो स्ट्रेच आहा फ्रॉम द एअरपोर्ट टील मारगांव ते एक दिसान तांणी सोंपयलो. पूण हो स्ट्रेच जो आसा ते इग्नोर करीत आसा. म्हाजो एक प्रश्न आसा तूं बाब आंतोन वाज, लोकल MLA कोर्तालीमचो, बाबा तूं रावलेलो एज एन इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट इलेक्शन टायमार, पूण
जेन्ना BJP सरकार जावपा आयिल्ली तेन्ना तुवें तांकां सपोर्ट केलो आनी तुवें लोकांक हें सांगून सपोर्ट केलो की आपूण BJPक सपोर्ट करता बिकॉज म्हाका कोर्तालीमान डेव्हलपमेंट हाडपाक जाय. बाबा हांव तुका सांगपाक सोदता तूं विसरलो तो कित्याक जॉयन जाल्लो BJPन. तूं जॉयन जाल्लो BJPन फॉर डेव्हलपमेंट, पूण तुगे आयज कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय, इट इज इन अ व्हेरी बॅड स्टेट. चवथीची पोरबी निमितान कुडचोडेच्या मार्केटान माताळेच्यो वस्तू घेवंक भरपूर लोक येता वेताळा दिसतालो. चवथीच्या आदल्या दिसा कुडचोडी आनी सांगेच्या साबार वाठारांतल्यो साबार वस्तुऱ्यो, साबार पानां, फळांचे, मातोळेची सामान आनी हेर पारंपरीक वस्तू विकूंक आयलोलो दिसलो. बापाचे पोरबेक तयारी कोच्या निमितान अश्यो वस्तू विकत्यो घेवंक आयलोल्या गिरायकाचे धंदो करपी ओस्तोऱ्यांनी ताचे मोन ओडून थंयच्या मार्केटाक जीव बोल्लोलो दिसलो. ओके, आता किती किती घेऊन येला? आंबाडे, माटुकात्रे, कुंकुमफळा. हे सगळे किती किती म्हणटा नांवान हेंका? आंबाडे, हे माटुकात्रे, ही तोरंगा, हे कुड्या कात्रे, ही कांगणेला, हे चिकू, ही कुंकुमफळा, सुपाऱ्यो, आंबाडे. हे सगळे माटोळे बांदपाक उपयोग जाता? माटोळे बांदपाची. ओके, हे वर्सा बरें आहा मार्केट, तुमकां गिरायक जाता? लोक घेता येवन? फाल्यां चवथ आनी चवथीचो बाजार जो आसा हो सगळे गोंयभर भरलेलो आसा. तशेंच कुडचड्यार तुमी पळोवंक शकता जे माटोळेचें सामान आसा ते वेगवेगळे जे सांग्यार जावं कुडचड्यार जे भागांतले लोक आसा ते विकपाक घेवन येयल्ले आसा. आनी प्रत्येक फुटपाथाचेर या जावं जे मार्केट आसा थंय तुमकां माटोळेचें सामान पळोवपाक मेळटलें. आतां हे पळयात, ह्यो ज्यो बायलो आसात त्यो कालच्यान हांगा बसून आसात, कारण जे सामान आसा माटोळेचे वेगवेगळे सामान आसा ते फक्त तेंच्याच कडेन मेळटा. कारण जे लोक वेल्ले साळजिणी जावं या हे सायडीच्यान सावड्डेच्या भागांक जावं ते सायडीच्यान हे लोक घेवन येता रानाक भोंवून आनी हे बाजाराक हाडून विकता. जेणे जे सिटीक रावपी लोक आसा तांकां हेची खूब मदत जाता. आनी चवथीचें सामान जे आसता बारीक जे बेल जावं या हरयाळ जावं हे सगळी जी वस्तू आसा तांकां इजिली अवेलेबल जाता. आनी पळयात सगळे मार्केट जें आसा हे सगळे माटोळेच्या सामानान भरलेले आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. बातोरा युनायटेडान घडून हाडलेल्या बातोरा युनायटेड 9 ईस्ट साइड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान अक्षय पोंगडान एका गोलान जैत सोडून फायनलान प्रवेश केला. हो खेळ ब्रिस्तारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्स इगोचेच्या मैदानात जालो. ह्या खेळान जोवल मार्टिन्साक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार अक्षयच्या पास्कुआल आफोन्सोन भेटयलो. In the 9 A-side football tournament, Axem should have netted through Savio Gomes, but the Cambodia goalkeeper was equal to the task in the 10th minute. Cambodia's Vernon's shot was saved by Axem goalkeeper in the 20th minute. Peter's long-range shot was saved by Axem goalkeeper in the 30th minute. A sudden move by Axem's Agnello Gomes to Jovel Martins after collecting the ball, who slotted the ball to open the account in the 46th minute. A foxy header by Rio was saved by the Axem goalkeeper in the 47th minute. The man of the match award presented to Jovel Martins of Axem by Pascal Afonso. Davolim 2-0 to enter into finals. Inacio for Herald TV. 23rd बेनावली विलेजेस कप इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान कुडचोडेच्या गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान स्पोर्टिंग क्लब दावोलीचे 2-0 गोलांनी जैत सोडली. हो खेळ ब्रेस्तारा दीस बाणावली दांडो मैदानार दांडो बॉयज क्लबान घडून हाडलो. In the semi-finals of 23rd Benolim Villagers Cup football tournament organized by the Dando Boys Club of Benolim, the match was held between Guardian Angel Sports Club of Kurchodem and Sporting Club Davolim. Godwin Fernandez gave the lead to Guardian Angel SC in the 20th minute of the match. In the second session, Milton Fernandez doubled the lead in the 46th minute. Guardian Angel Sports Club of Kurchodem crushed Sporting Club Davolim 2-0 to enter into finals.
Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.